मडगांव आल्लेम आणि हे आमचे बागायतदार बाजार आल्लेम यार्डा भायर एक मारुती इस्टिमा ती खंयची तरी गव्हर्मेंटाची गाडी आणि ह्या गाडी परिस्थिती पळोवपाक शकतात. ही गाडी जी आसा ती गटारा सायडीन चुकून दवरली आसा आणि गाडी दिसना सारकी जंगलान गाडी आसा आणि परिस्थिती पळयली जाल्यार तुमच्या लक्षान येतलें ही कितलोसो तेंप जालो. गाडी जी आसा ही झाडां लिपून आसा आणि हाका लागून मच्छर पैदास हे केंद्र आसा तें मडगांव जावपाक शकता अशें दिसता. ही गव्हर्मेंटाची गाडी GA08A9212 गव्हर्मेंट ऑफ गोवा अशी बरिल्ली आसा आणि ह्यो टायम आसतना जर स्क्रॅपाक दीत जाल्यार गव्हर्मेंटा तिजोरीन 4 पयशे येवपाक शकता आणि प्लस हांगा मच्छर पैदास केंद्र आहा तें बी खंय तरी स्टॉप जावपाक शकता. पूण हांगा तशें ना, ह्यो गाडयो हांगाच उडयल्ल्यो आसात अशी पळोवपाक शकता तुमी. ही दुसरी गाडी, गाडयेचो नंबर GA08A0685 ही बी गाडी खंयची परिस्थितीन आसा तुमी पळोवपाक शकता. ही आल्लेम यार्डान गाडी पडिल्ली आसात आणि ह्यो गाडयो पळय कुसपाक लागल्यात आणि ह्यो कुसली की हाजो पत्र जो आसा पळय झण पडटा आणि आयज काल डायबिटीज पेशंट मोठ्या प्रमाणान वाडल्यात आणि हो पत्र जर कोणा डायबिटीस आहा त्या डायबिटीक जर पत्र लागत जाल्यार हातपाय कातरचे पडटात. पूण कोणाक ऑथॉरिटीक तशें पडिल्लें ना. पब्लिकेचो पयसो कसो वाट लावपाचो तो खबर आसा. पूण हेच जे पॉलिटिशियन व्हडले व्हडले अधिकारी आसात त्यो आपल्यो गाडयो सादारण कामां येवपाक लागल्यो की एक स्क्रॅपा दितात नाल्यार विकून उडयतात. पूण हांगा तशें ना. हांगा ह्यो गाडयो पळय कुसपाक दवरल्यात. वेळ टायम आसतना जर ह्यो विकिल्ल्यो जाल्यार सरकारी तिजोरीन कितें येता आशिल्लें आनी आतां पत्र कुसून उदक भितर गेलां आनी हाजे फुडें हे मच्छर पैदास केंद्र जावपाक शकता आनी लोकांक बिमार बी करपाक शकता. हांव आतां मडगांव आल्लेम यार्डान आनी मडगांव आल्लेम यार्डान 2 गव्हर्मेंट गाडी ज्यो आसात त्यो कितलीशींच वर्सां जालीं हांगा आसात आनी ही आसा जिल्हा पंचायत सावथ गोवा GA08A0658 ह्यो गाडयो स्क्रॅपाच्या पाश कंडिशनान आसात आनी ह्यो ओपन आशिल्ल्यान हातून उदक वता आनी उदक कुसून मच्छर पैदास केंद्र जाल्लें आसा. आयज डेंगू मलेरिया आनी ताचो आनी एक भाव आयला झिंका व्हायरस म्हूण आनी हे व्हायरसर जायत जाल्यार मनीस वाचपाक शकना. वाचल्यार वाचलो जाल्यार गेल्यार गेलो. पूण आयज कोणालें पडिल्लें ना. 140 कोटी देशान लोक आसात आनी इतले लोक आशिल्ल्या कारणान कोणालें पडिल्लें ना. फक्त इलेक्शनाचो टायम येता तेन्ना प्रत्येकाक रिस्पेक्ट दिल्लो उरता. आई कसो आसा, बाप कसो आसा, घरची फॅमिलीची खबर घेतात. त्यानंतर कोण कोणाची वासपूस करना. तश्योच ह्यो गाडयो जो वेळ पर्यंत चलताल्यो तो पर्यंत चलयल्यो आनी एक पाटी ब्रेकडावन जाल्यो तेन्ना ह्या स्थितीन उडयल्यात. जर ह्यो वेळ आसतना जर स्क्रॅपाक दिल्ल्यो जाल्यार गव्हर्मेंटाच्या तिजोरीन कितें पयशे 4 येता आशिल्ले. पूण लोकांक पडिल्ले ना आनी सरकाराकूय पडिल्ले ना कारण हो पब्लिकेचो पयसो. त्याच बरोबर काही अधिकारी आसात, गव्हर्मेंट अधिकारी आसात, आमदार मंत्री आसात, हे आपल्यो गाडयो जर सारक्यो चलना जाल्यार ताबडतोब ट्रू व्हॅल्यूआ दितात नाल्यार स्क्रॅपा दितात आनी जो पयसो येता तो FD खंय तरी करतात. पूण हो पब्लिकेचो पयसो आशिल्ल्यान व्हडलोसो फरक पडना म्हणून अशें आतां लोक उलयतात. त्याच बरोबर लोकांनी डिमांड केला की जातली बेगीन आख्खी गोंयभर ज्यो स्क्रॅपाच्यो गाडयो आसात ज्यो मलेरिया जावपाक शकता आनीक बाकीचे कितें कितें प्रॉब्लम जावपाक शकता. ताका लागून ज्यो गाडी आसात त्यो जातले बेगीन स्क्रॅपा जाल्यार स्क्रॅपा विकात जाल्यार सारक्यो करून जर चलोवपा आसल्यार सारक्यो चलयात आनीक लोकांक राहत दियात अशें लोकांनी डिमांड केला. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.